ह्या दिसांनी लोकांची एक चिंता झालेली आसा की बिलां कांयच्या काय येत आसा थोड्यांक भरपूर वाडोन येयल्या मग अशी कंप्लेनी म्हाका खूब आयिल्ली आसा. इवन आमच्या आमदारांनी काही प्रश्न आतां विधानसभेंत विचारलेले आसा. येता ते 31 तारखेक ताका आन्सर हांव दितलोच. पूण तरी आसतना खरेंच जर बिलां चड येता हाची शहानिशा करपा खातीर हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्ट केला चीफ इंजिनियराक. आनी येता कदाचित लोकां जर चड बिलां येयलां अशें दिसतात आनी येवन एक्झिक्युटीव इंजिनियर ऑफिसांत येवचें आनी तें बील चॅक करून घेवचें आनी तातूंत जर कितें मिस्टेक्स आसात ते सगळे सारके करून आनी तांणी जर भरल्या जाल्यार ते पयशे आमी फुडल्या बिलां वाशील करून हें सगळें करतले. आतां इतलें आसून जर खरेंच आनी बिलां जर मुखार वता जाल्यार ताका एकूच उपाय आसतलो, आमचे रेट्स कमी करूं शकता काय कितें. आनी हाचो विचार हांव एट दीस स्टेज करूं शकना, कारण हाका फायनान्शियल हें आसा. त्या नंतर JERC म्हणून जे आमचें हें आसा ताचे माध्यमांत येता आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटान आयिल्ल्या कारणान आमकां ताचेर विचार विनिमय करून जितले पयशे आमी कमी करता तितले आमकां बजेट प्रोविजन करचें पडटलें. आनी हें बजेट प्रोविजन करता आसतना सगळे विचार आमी लक्षांत हाडचे पडटले. मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाका एज अ फायनान्स मिनिस्टर म्हणून विचार करचो पडटलो, ताजे कडेन उलोवचें पडटलें आनी त्या प्रमाणे मागीर फायल मूव करचें पडटलें. पण जर लोड वाडोवपाचो हें करपाचो ते तें प्रक्रिया जालें तें चालू जालें. जशी जशी बिलां लोड येता त्या प्रमाणे ती बिलां येता. समज तुजो लोडूच जर वाडला जाल्यार बील हांवें वतलेंच. बट हेजेर बिलां वाडपाची वन ऑफ द ऑप्शन एक कितें गोश्ट पळोवपा जाय, ह्या म्हयन्याचे युनीट पडिल्ले ते फाटल्याय म्हयन्याक तितलेच पडल्या काय कितें, तितलेच जानेवारी पडल्या काय कितें, हें सगळें पळोवचें पडटलें. वाडल्या लोकांक वचून जे मेळपाचें म्हणटा तुमी एक्झिक्युटीव इंजिनियराक मेळचें, एसिस्टंट इंजिनियराक मेळचें आनी ताची शहानिशा करची. आनी जर येता कदाचित तातूंत कितें जर मिस्टेक आसा ती सारकी करून घेवची. कोणीय जर तांकां कित्याक कितें सांगता आसत तांणी चीफ इंजिनियराक मेळचें.